आमी आयकलें, एक काँग्रेस प्रेजिडेंटान आनी ताच्या कांय आमदारांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी कितें चार्जशीट म्हणून कितें तरी रिलीज केली. दिसून येता की हे सामके तकलेन सुटिल्ले आहा. They have completely lost it. तांचे सगळे, तांची जी टीम आहा, 9 जाणांची सुद्दां आमी म्हणूंक शकना आतां, म्हाका दिसता 8 जाणांची. सगळे खुबशे जाण भितर टेंटेड आहा आनी they have absolutely no moral right आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाचेर कितें एलिगेशन्स करपाक. कसिनो आमी हाडूंक ना गोंयांत. कसिनो हे तांच्यांनीच हाडिल्ले आहा. Government has not given a single license to casinos. दुसरो, कसिनोंक लागून आज खुबश्या गोंयकारांक बऱ्यो बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ल्यो आसा, ही जाणीव सगळ्यांक आसपाक जाय. Under no way I am saying casinos should be promoted, but there are very few Goans who are entering casinos today. म्हळ्यार आज कसिनोंक लागून खुबशे वेरियस सेक्टर्सान, टॅक्सीचो वेवसाय आसूं, जनरल स्टोर्स आसूं, आमचे भाड्याक जे हांगा आतां रुम्स दिता ते आसूं, खुबशे हातून सेक्टरांनी आज तांचो गोंयकारांक फायदोय जाता. मिरामार रोड अजून जायना न्ही, अजून जायना हें तुवें आनी एक 6 म्हयने पयलीं म्हणूंक जाय आशिल्लें. आतां तो जायत आसा. फुडल्या येणाऱ्या 15 ते 20 दिसांक बऱ्या प्रमाणान तो जातलो.